सगल्यांक तुमकां माई मोगाचो येवकार ह्या देव मंदिरान. मोगाल भावा भयणीनो, ह्या सांजेच्या सोबीत वेळार आमी एक पवित्र सभा फामील कशी आमच्या सोडवणदाराच्या पांयाशी जमल्या. सरकार संवसाराचो राजा जेजू ह्या वेळार उंड्या रुपान आमचे मदें हाजीर आसा. तुज्या अगुणीत उपकारा पासत दिनवासूंक, आमचें चुकीचें बोगसणें मागूंक आनी समर्पण करूंक जेजू तुवें आमची सोडवण करूंक मनीस कसो आमचे मदें संवसारांत आयलो. ह्या वेळार ताका मान बागोवन नमस्कार करुया. Bo pavitr sacramenta, bo pavitr sacrament, bo देवीक सगली मोहिमा आनी आराधन तुका सगल्या वेळार. सगली आमी बसूया. मोगाला जेजू, तूं रायांचो राय आनी तूं आमचे मदें आसा म्हूण सगल्या भावार्थान सोत मानता. तुजे मुखार येवूंक आनी तुका दिनवासूंक हो वेळ तुवें फावो केल्या पासत तुका आर्गां दिता. दोनिया देवा, तुवें आमकां भोव अमोलीक देणें तुजो पूत जेजू दिवून आमच्या पातकांतली आमकां सोडयल्यात. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रगता मनशाक शांती हाडटल्या तुज्या सासणीक कळराचे वावरा पासून आमी तुका मान दिता. आमी तुका भोजता आनी तुका नमस्कार करता. जेजू, तुज्या अमोलीक रगता पासत देवाक दिनवासूया. मोगाला जेजू, ह्या वेळार ह्या आमच्या आल्ताराचेर तुवें आमकां तुजेंच देणें आमकां उक्तें केलां. ह्या वेळार आमचें नदर ह्या जेजूचेर मारुया. हो आमचो देवीक देव ह्या आल्ताराचेर आसा. The mighty God, the Creator, the Savior, and the inspiring God is here on our altars. We worship Jesus, who is our King. Let us say a big thank you to Jesus for blessing us with this new month. हो संवसार दर एक वेळ देवान रचला आनी ह्या सृश्टीची व्हडलें रचना म्हणल्यार ताजी रचना जावन आसा मनशां. मोगाल भाव भयणीनो, ह्या त्रिएक देवाक ह्या वेळार आमचें दिनवास, आमचे उपकार, आमचें काळीज, आमचें मन उक्तें करून उरीक करून ताका नमस्कार ह्या गितांतल्यान आमी गावया. ह्या वेळार
जेन्ना आमी हें गीत नमस्काराचें गायता आमचे दोळे त्या जेजूचेर लावून दवरुया. Let us keep our eyes focused on Jesus. Tuci sam coração Jesus, dito di am caduce dușo, unde rupana tău Jesus, tu ce o ceapun hacet pon, Tuci sam coração Jesus, dito di am caduce dușo, unde rupat mantau Jesus, Tuci ucapon hacet pon. Canta, oh Jesus, namaskar, sastangiduka, namaskar. Canta, oh Jesus, namaskar, sastangiduka, namaskar. Tuci sam coração Jesus, dito di am caduce mava, unde rupat mantau Jesus, Jesus am caduce sangha. Tuci sam coração Jesus, dito di am caduce mava, unde rupat mantau Jesus, Jesus am caduce sangha. Canta, oh Jesus, namaskar, sastangiduka, namaskar. Canta, oh Jesus, namaskar, sastangiduka, namaskar. आमी तुजे सामकार बसून आसा. तूं आमकां सगळ्यांक वळखताय. तूं जाणा की आमकां उणो भावाट आसा म्हण. तरी आसतना तूं आमकां सांडिनाय. मोगाला जेजू, मानून घे हे आमचे नमस्कार. तुजे मुखार येवंक आमकां फावो ना जेजू, पूण तूं आमकां केन्नाच सांडिनाय जेजू. तूं आमचो मोग कोत्ताय जेजू. देखून आमकां तुजेशी पांयाशी तूच आमकां ओडून हाडटा. आनी देखून आमी तुका नमस्कार करता. Tuci sam coração Jesus, dito di am caduce dușo, unde rupat mantau Jesus, Tuci ucapun hacet pon.
namaskar, sastangi tuga namaskar, canta o Jesus, namaskar, sastangi tuga namaskar. जेजू ह्या ल्हानशा उंड्याच्या रुपान तूं देव कसो लिपलोलो आसा. कितलें व्हडलें अजापाचें हें देणें आमकां. मनशान चिंतूंक जायना तसलो देव तूं. जेजू ह्या वेळार आमच्या जण एकल्याचेर तुजे काकुटीची नदर घाल. काकुटीन आनी मोगान आमकां पळय जेजू, आनी तुज्याच रुपान सारकी ह्या वेळार आमी जावंक सोदतात. आमचे मान बगून आनीक पाटी त्याच जेजूक नमस्कार करूया. Jesus, we worship you, we adore you. You are a King. You are a Savior. Thank you, Jesus, for standing with us at every moment of our lives, especially during this pandemic, for journeying with us. आमच्या सांगाता जेजू तूं आसलोय, तूं आसा आनी फुडाराकूय आसतलो. देखून आमचे नमस्कार आमी तुका दिता. मोगाल बाबा भयणीनो, आयज ह्या पवित्र वरांत आमी 3 बागांनी वांटल्यांत. पयलो बाग दिनवासनीचें बाग, दुसरें बाग बोगसणेचें बाग आनी तिसऱ्या बागांत आमचें समर्पण आयज आमी करतले. तर आतां आमी पयल्या बागांत आमी भितर सरुया. दिनवासनीचें बाग. मोगाला जेजू, आनी एक म्हयनो सरून गेलो तरी जायतो लोक कोविड-19 लागून घरांनी आनी हॉस्पिटलांनी कोश्टवतात. पूण आमकां तुवें सांबाळून ह्या आमच्या सगळ्यांक फिरगोसकारांक साबार देण्यांनी भरून आयज आमी तुजे मुखार येवन तुका दिनवासता. आयज खेरीत भाशेन हो नवो जुलयाचो म्हयनो तुवें तुजे स्वादी आमी करता. जेजू जावं दी हो आमचो वेळ ह्या वेळार पेकोवणेचो, आशिर्वादाचो आनी सुटका आमकां फावो जावंक. ओरी करून ह्या पिडेंतली आमकां सगल्यांक निवार जेजू. तशेंच आमी मागता आमच्या गोंया शारां पासत जेजू. ह्या गेल्ल्या म्हयन्यांत जायतीं जाणां मरून गेल्यांत. आख्खो संवसार आजून हाल्ला. आमचो गोराबो खेरीत भाशेन दुकान बुडल्यांत. पूण भोव पवित्र जेजू, तुजी कृपा आजून आमचेर आसा. तुजी सावळी तुवें आमकां दिलय. देखून जेजू तुजें नांव आमी गायता, तुजी स्तुती आमी करता. जेजू तुका दिनवासता काळजांतल्यान तुजे जायते बरेपणा पासत आमी अनुभवला. हो वेळ जेजू आमी तुका दिनवासूंक सोदता.
तुका दिनवासूंक सोदता सगळें सोबार देण्यांनी तुवें आमकां बोल्लाय देखून ह्या वेळार आमचें दिनवासचें मन उदी करून उक्तें करून जेजूक सगळें जें ताणें आमकां खेरीत भाशेन केलां उदी करून ह्या गेल्ल्या म्हयन्यांत पासत आमचो सांबाळ केला आमकां राखला आमच्या जिवितान आमची अडचण्यो तो पावला. Let us thank our mighty God for all His goodness and His love. पयले जुवांव 1 ते 7 वळीन आमकां अशें मेळटा. पूण जसो देव उजवाडांत आसा तशी आमी उजवाडांत चलता जाल्यार एकामेकाच्या एकचारांत आमी आसा आनी ताच्या पुता जेजूचें रगत सगळ्या पातकांतलीं आमकां शुद्ध निर्मळ करता. तुजें अमोलीक रगत आमच्या कोश्टांची किंमत जाली. आमच्या जिविताचें सगळें तूं आमकां तुज्या भोव अमोलीक रगतान सोडयल्यान आनी आमच्या ओत्मीक नितळ करताय आनी आमच्या जिविताची बदलणी करताय. तर तुज्या त्याच अमोलीक रगताक आमकां सोडयलें देखून आमी दिनवासता. आमची दिनवासची भावना आमी ह्या वेळार जेजूक उक्तें करुया एक गीत गावन कित्याक जेजून कित्याक ह्या जेजून आमकां सगल्यांक आपलें बरेंपण आमकां दाखयलां. We're going to sing a thanksgiving song to Jesus at this moment. Tot small so astro Tot small so raconda Tot small so mogalis Tot small so Dos mozo astro Dos mozo raconda Dos mozo mogari Dos mozo Down, look out down, soglia civita, tuci rupuruk suta, sogli supe, tuci seva kota, agawasa, soglia casa down. Lugar dan hutan Soglia civita Tuci rupuruk suta Sogli supe Tuci seva kota Angga awasa Sogli Angga awasa Angga
ह्या वेळार कित्याक तूं आमचो मोग कोताय जेजू आनी न्हूच आतां पूण सगळ्या वेळार जेजू जेजू तूं म्हजो सोडवणार आनी तूंच म्हजो देव Hanga hawasa Jesus, hanga hawasa Jesus, hanga hawasa Jesus, hanga hawasa. Dos mãos so big, go down. Just watch me go down. Just watch so big. Just watch so go down. Just watch so big, go down. Tu guarda curta, soglia civita, tu ceru puro sota, sogli sopi, tu ci seva curta, angawasa. Soglia calzata, tu guarda curta, soglia civita, tu ciru puro sota, sogli sopi, tu ci seva curta, angawasa. सगळी हांगा हांव आसा Angawasa Jesus, angawasa Jesus, angawasa Jesus, angawasa जेजू हांगा हांव आसा angawasa Jesus, angawasa Jesus, angawasa Jesus, angawasa. जेजू आयज कितले खुशाल आमी बरी करून हो वेळ तुज्या सांगाता सारूंक आमच्या काळजांतल्यान तुका दिनवासूंक तुका मोहिमा तुका दिवंक जेजू मोगाला ह्या गुडयेक आयज आमी खेरीत भाशेन ह्या म्हयन्यांत तुज्या उमडीक रोगताचेर आमी खेरीत भाशेन नियाल कोता जेजूचे उमडीक रोगत आमकां बदल खऱ्यांनीच तुज्या रोगता वरवीं आमी सगळीं सुटल्याय जेजू सगळीं बरेंपण आमकां तुवें फावो केलें आनी हेंच आमची जिवितांत आमी करूंक सोदता जेजू
ह्या पवित्र वरान जायती आमची इंतेसांवां देवा बापाक समर्पण करुया. देवा आर्गां दिता विन्सी रेबेलो कोविडाच्या पिडेंतल्यान तो बरो जाला. लुईस फेर्नांदीस हो बरो ना, ताका बरी भलायकी दिल्या पुरो म्हूण मागुया. कालूज आनी ग्रेसी देवाक उपकार आठयता. सिरील आनी आयडा भुरग्याच्या देण्या पासत मागता. सेबेस्तियान फेर्नांदीस ताका नोकरी फावो जावंक देवा लागीं मागुया. बेर्नादीन ही भयण चड बरी ना, ती कॅन्सराचे पिडेंत आसा. तिचें दूख उणें करूंक मागुया. आना रिता कोलासो ही भयण ICUंत आसा. तिचें कंडिशन क्रिटिनल जावन आसा. तिका देवान पेकोणी दिवन मागुया. बेबी ही भयणीचें दोळ्याचें ऑपरेशन बरें जावंक मागुया. रॉल्डन आपले जाणटे माय पासत बरें मागता. एक भयण आपले भावाक कुडी आत्म्याची भलायकी मागता. फादर ब्रुनो लेतांव वेल्टिनराचेर आसा. देवान ताका पेकोणीचो हात लायल्या पुरो म्हूण मागुया. फ्रांसिस्को रेबेलो हो भाव बोटीर चडूंक आसा. तिची विजा बरी जावंक मागुया. आमचे वय जावन एकल्याचें खेरीत भाशेन इंतसांव आसा. ह्या वेळार त्या चिचेचो मुखार ताजे पांये मुखार आमचें खाजगी इंतसांव दवरुया. जायते जाणांक कुडी आत्म्याची भलायकी बरी ना ह्या दिसांनी. सगळ्याक आमच्या भावा भयणीक कधी करून आमच्या फिरगोशकारांक कुडी आत्म्याची भलायकी मागुया. बरी करून आमची जाणटी जी आसात पिडेंत आसात, आमची भुरगीं, आमची तरणाटी, आमची काजारी सगल्यांक ह्या वेळार खेरीत भाशेन देवाचे सगळे अदी करून देण्यांनी तांकां बोर राख आनी आमकां सगल्यांक सांबाळ म्हूण आमी मागता. मुखाल भाव भयणीनो, आतां आमी दुसऱ्या भागांत खेरीत भाशेन भितर सरतले. आनी ह्या दुसरो भाग खेरीत भाशेन जावन आसा देवाचें उतराचें आनी वाचप आनी नियाळ. तर ह्या वेळार हें देवाचें उतर आयकूंक आमी सगळीं उबी रावया. देव आमचे लागीं सदांच उलयता. जावं संवसारान घडटा त्या घडण्या वरवीं, जावं आमच्या ओतोस्कोनांत, जावं वडिलां वरवीं देव आमचे लागीं उलयता. पूण एके खेरीत भाशेन आपल्या उतरा वरवीं देव आमकां संदेश दिता. तर आमी देवाचें उतर चिंत दिवन आयकुया.
जुवांवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. हांव स्वर्गार तावन देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खातात ती सासणाक जिवी आसतली आनी संवसाराक जिवीत मेलचे खातीर हांव दितलो तो उंडो म्हजेंच मांस. तेन्ना त्या जुदेवां मदें वाड विवाद जालो. ती एकामेकाक म्हणूंक लागलीं, आरे हो आनीक आमकां आपलें मांस खावूंक कसो दितलो रे. देखून जेजून तांकां म्हणलें, खरेंच खरें हांव तुमकां सांगतां, तुमी मनशाच्या पुताचें मांस केले बगर आनी ताचें रगत पियेले शिवाय तुमचें सोवें जिवी आसूं नजो. जीं कोण म्हजें मांस खातात आनी म्हजें रगत पियेतात तांचें सोवें सासणीक जिवीत आसा. आनी तांकां निमाण्या दिसा हांव पुनर्जीवन करतलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खावन आनी म्हजें रगत खरें पिवोन. म्हजें मांस खातात आनी म्हजें रगत पियेतात ती म्हजें सोवें जियेतात आनी हांव तांचें सोवें जियेतां. जिव्या बापान म्हाका धाडला आनी बापा तावन हांव जिवीत घेतां. तशेंच म्हाका खातात ती म्हजे तावन जिवीत घेतली. हो स्वर्गार तावन देंवलोलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केलो तसलो हो उंडो न्हय. ती मरून गेली. हो उंडो खातात ती सासणाक जिवी आसतली. हें ताणें काफेरनामाच्या देवस्थानांत शिकोवन दितना म्हणलें. हें आयकून ताच्या शिसांतल्या जायत्या जाणांनी म्हणलें, तो सांगता तें कठीण लागता. कोणाच्यान तसलें आयकून घेवंक जाय. आपले सीस अशे गुणगुणटात म्हूण आपणा भितर जाणा जावन जेजून तांकां म्हणलें, हें मानून घेवंक तुमकां जोड लागता. आनी मनशाच्या पुताक पयलो आसलो तो चोडटाना तुमी देखशात जाल्यार तेन्ना कितें म्हणटले तुमी. ओतमो की जीव दिता, मांस कित्याकूच उपकारना. तुमकां हांव उलयलां ती उतरां ओतमो आनी जिवीत. पूण तुमचे मदें भावार्थ दवरिनात तसलीं कांय जाणां आसात. कोण कोण भावार्थ दवरची नासलीं आनी कोण आपलो घात घेतलो आसलो तें जेजू पयलींच तावन जाणा आसलो. ताणें म्हणलें, देखूनच हांव अशें सांगलां, बापान हें देणें फावो केल्या बगर कोणूच म्हजेशी येवंक शकना. ह्या उपरांत ताच्या सिसांतल्या जायत्या जाणां कोडसरून गेलीं आनी ताच्या सांगाता आनीक भोंवना जालीं. जेजून 12 जाणांक म्हणलें, तुमी वचूंक सोदतात बी. सिमांव पेद्रून ताका जबाब दिलो, सायबा, कोणाशी म्हूण वेतलोय आमी. तुजीं उतरां सासणीक जिविताचीं. आमी भावार्थ दवरतांव आनी तूं देवान संस्कारलेलो म्हूण आमकां खात्री जाल्या. देवाचें उतरें. देवाचें वरपकार. बसूया. बाबीनो, आतांच आमी देवाचें उतर आयकलां. एक ल्हानशें नियाळ आयकचें पयलीं पवित्र आत्माक आमचे मदें आपोवया. पवित्र आत्मा नासतना ह्या देवाच्या उतराचें शिकवण घेवंक आमकां अवघड जातलें. ह्या पवित्र आत्म्याक आमचे कालसांत आपोवया. आमचे मदें एक उजो कसो दिवन आमचें मन उक्तें करूंक आनी देवाचें उतराचें बी आमच्या कालसांत घेवंक ह्या वेळार ताका उलो करुया.
पवित्र आत्म्या ये तुझ्या पूजा पवित्र आत्म्या ये तुझ्या पूजा ये पवित्र आत्म्या निवोई तुझो ये पवित्र आत्म्या निवोई तुझो Pavitra Atmya ye moja kaza ye Pavitra Atmya divoi tuzo ye Pavitra Atmya divoi tuzo divoi tuzo Mogal, Baba Bonino, आयज या जुनाच्या म्हयन्यांत खेरीत भाशेन हो विशय आमी विचून काडल्यात तुजे भोव अमूल्यक रक्तान म्हजें जिवीत बदल Let the precious blood of Jesus transform my life. हो आखो म्हयनो खेरीत भाशेन आमी डेडिकेट केला आमी भेटयला बरी करून जेजूच्या पवित्र रक्तान आनी देखून आयज हो विशयाचेर आमी आतांच सेकलांचें देवाचें उतर आमी आयकलां आनी हे देवाचें उतर खेरीत भाशेन आमी
जुवांवाची शुभ वर्तमानांतल्यान आमी घेतला. John chapter 6 verse 51 to 69. हो आख्खो जुवांवाचो शुभ वर्तमान हो चॅप्टर जेजू खेरीत भाशेन आमकां शिकवण दिता. हांव जिविताचो उंडो. I am the bread of life. मोगाल बाबा भयणीनो, हो ब्रेड ऑफ लायफ, हो जिविताचो उंडो, हे आमच्या आल्ताराचेर ह्या गोडयेक खेरीत भाशेन आमचे मोदें आसा. मोगाल प्रितीच्या भाव भयणीनो, हो उंडो जावन आसा जेजू, जो आमकां सगल्यांक खेरीत भाशेन मिसाची बलिदानांत आमकां मेळटा. मोगाल बाबा भयणीनो, आमचो सेंट फ्रांसीस सालीस अशें म्हणटा, मिसाचें बलिदान जावन आसा तेंगशी सगल्या खेरीत भाशेन मागण्यांचें. इंग्लीश भाशेन द युकरिस्ट इज द सेंटर ऑफ क्रिस्टियन लायफ. मोगाल भाव भयणीनो, मिसाची बलिदानांत खेरीत भाशेन 3 एलिमेंट्स आसात. पयलो भाव भयणीनो, मिसाची बलिदानांत जेजून स्थापून आमकां दवरला खेरीत भाशेन आमकां सगल्यांक पवित्रपण जोडूंक. He has kept his real presence in order to sanctify the world. आणि दुसरें म्हणल्यार जेन्ना आमी मिसाक एकठांय जावन येतात खेरीत भाशेन ह्या मिसाची बलिदानांत, जेन्ना आमी जेजूक आमचो सोमी, आमचो सोडवणार म्हूण मानून घेतात, तेन्ना आमी देव बापाक खेरीत भाशेन आमच्या जिवितांत त्रिएक देवाक नमस्कार आमी करता. आणि तिसरें एलिमेंट बाबूनो ह्या मिसाचे म्हणल्यार ह्या मिसांतल्यान बाबूनो खेरीत भाशेन आमच्या जिवितांत एक बदलणी जाता. देर इज अ चेंज दॅट टेक्स प्लेस इन आवर लायफ. आतां हे तिनूय एलिमेंट्स बाबूनो आमच्यान एकाक दोशी करूंक जायना, दे ऑल कनेक्टेड. पयलें मिसाची बलिदान जण एकल्याक बाबूनो पवित्रपण व प्रमाणीकपणान खेरीत भाशेन आमी वाडटा जेजूच्या पवित्रपणान. दुसरें भाव भयणीनो, मिसाची बलिदान जावन आसा एक सोडवणेचें बलिदान आमच्या जिविताचें, जे जेजून खेरीत भाशेन खुर्सार ताणें केलें. आनी तिसरें भाव भयणीनो, खेरीत भाशेन ह्या मिसाची बलिदानांतल्यान जेन्ना आमी जेजूक आमच्या हातांनी घेतात आनी आमच्या काळजान भितर घेतात बाबीनो, आमची कूड जेजू सारकें जावंक पावता. तर भाव भयणीनो, आयज खेरीत भाशेन ह्या पवित्र ओराचेर आमी नियाळ करुया. आमची जिवितांत खऱ्यांनीच जेजू आसा. जेजून खेरीत भाशेन निमाण्या ब्रेस्ताराक दिसा खेरीत भाशेन आपल्या सिसांक सांगलें, घेयात आनी हे म्हज्या उगडासात करात. डू दीस इन मेमरी ऑफ मी. बाबीनो, ही देवाची उतरां, आमच्या जेजूची सोडवणाऱ्याची उतरां. आनी हे उतरां बाबणीनो डज नॉट चेंज. आमी म्हणटात तें जावन आसा खेरीत भाशेन महाप्रार्थन. आनी हे महाप्रार्थन बाबीनो कोणें मनशान बरोवंक ना, पूण जेजूची सोबीत उतरां. हो उंडो घेयात आनी खायात. पयलो उंडो घेता तो आनी उपरांत बाबणीनो काल्स घेता आनी सांगतात, हे म्हजें रगत, पियात आनी म्हज्या उगडासात करात. बाबीनो, ही उतरां बाबीनो जेन्ना एक यादनीक आल्ताराचेर मीस हाची बलिदान करता तेन्ना ती उतरां खऱ्यांनीच बाबणीनो तो उंडो जेजूचें मास जाता आनी ते सोरो बाबीनो जेजूचें रगत जाता. बाबीनो, जरी जेजूची ही उतरां आमच्या जिवितांत आमी सदांच दवरल्या जाल्यार बाबीनो आमचें जिवीत खऱ्यांनीच वेगळेंच जातलें.
पूण आयज बाबूनो आमचे मेमरींत ही आमची मोतींत बाबूनो खेरीत भशेन जेजूची उतरां गाजोना आनी ही आमची मोतींत नाक्काच जालोलींच उतरां आमची उत्ता जेजून खुर्सार मरोन आपलें रोगोत आमकां दिलां बाबूनो कित्याक आमकां जाण एकल्याक दाखोवंक की कितलो तो आमचो मोग कोत्ता दुसरें बाबीनो खुर्सार आपलें रोगोत ताणें दिलें कित्याक आमकां दाखोवंक आमी दुसऱ्यांक बोगसूंक गरज बाबीनो आयज हे दोनूच उतरां घेयात जेजूचो मोग आनी बोगसोणें आमची मोतींत केन्नाय तरी खेरीत भशेन हे देवाचें आमच्या जिवितांत ही मेमोरी आसा काय आयज आमची मेमोरी बाबूनो पार्ट जाला Our memory is filled with only negative feelings. जायते फावटी बाबूनो आमच्या जिवितांत कालचे पयरचे मेमोरी आमच्याच भितर मनान घुंवता कसली मेमोरी बरी मेमोरी न्हय फकत कोणाचे राग धरून आसात कोणाक आमी बोगसणी दिवना म्हज्या घरकारान म्हाका वायट उतरां उलयलां म्हजी भुरगीं म्हाका आयकनात शेजाऱ्यांनी कशें जेलेसी वी हॅव ओन्ली रॉंग मेमरीज पॉझिटीव मेमरी आयज आमची जिवितांत ना फकत नेगेटीव मेमरीज आमी घेवन जियेता अभिनो जोरी जेजू हो सोडवणार जो या आमच्या आल्तारे जो हे तेजी कूड जो आमकां खेरीत भशेन दर एका मिसाची बोलिना दिता जोरी तो आमी दिसपोटी आमी घेता कांट वी बिकम लायक द जीजस जो सदांच मोगान दुसऱ्यांक जियेतालो बोगसणेचें जिवीत दुसऱ्यांक दितालो जिवितांत कितें बरें तें सुचयतालो आनी तेंच करतालो पूण आयज बाबूनो आयज असले मेमरी आयज ना आमी मनीस कशे बाबूनो जेजूचें रोगोत जें आमचे भितर आसा बाबूनो तो खेरीत भशेन जेजूचें जिवीतूच ना भितर इन आवर ब्लड इज द ब्लड ऑफ दिस जीसस म्हज्या आनी तुज्या रक्तान बाबूनो खेरीत भशेन जेजूचें रोगोत आसा कित्याक दर एक क्रिस्तांव भाव भयण खेरीत भशेन जेजूचो पाटलावदार आनी आमच्या बावतिजमा वरवीं भाव भयणीनो म्हाका आनी तुका जेजून आमच्या पातकांतली आमकां सोडयल्यात ताच्या रोगतान आनी म्हाका प्रितीच्या भाव भयणीनो आयज आमच्या जिवितांत बरे मेमरीज धरूंक फावो जरी आमच्या जिवितांत आमी फकत राग दुस्मानकाय जेलसी क्रोध आमी दवरले जाल्यार बाबणीनो आमच्या रोगतान तेंच भोंवतलें आमच्या रोगतान तेंच आसतलें इट इज नॉट गोइंग टू चेंज बट जरी म्हज्या रोगतान दुसऱ्यांचो मोग आसा बोगसणें दिवपाक आसा बाबणीनो जेजू भाशेन तें म्हजें रोगतान आसतलें आयज आमचें रोगोत बाबणीनो जेजूचें भाशेन जावंक आमी सगळीं आशेतात पूण आमच्या रोगतान बोगोर बोगोर तीच कूड आमची बरें मनशां जावंक आमकां दिना कित्याक हांव म्हजें जिवीत सगळें देवाक हांव भेटोवंक सोदिना हांव फकत इल्लें भेटोवंक सोदतां म्हाका बाबणीनो म्हजें आनी तुज्यान जेजू नासतना आमचे कुडींत आनी रोगतांत जेजू भाशेन जावंक एकदम कठीण इफ वी डोंट सरेंडर टू जीसस एवरीथींग बाबणीनो ही खरी घडणी हांव तुमकां आयज सांगूंक सोदतां देर इज पावर इन दीस जीसस मायाच्या म्हयन्यान बाबूनो जेन्ना कोवीड ही पिडा आमच्या गांवांत
कितें भाशेन भितर सरली म्हाका जाय तो हुस्को जालो आनी राती सारकी जेमूय पडो नासलोलें म्हाका बगर बगर एम्बुलन्स वयत सकयल धांवताले आनी जायते फावटी हे एम्बुलन्साचे आवाज आयकूनच हांव भियेतालो जेजू कितें जातलें काय कोण बरो ना कोण कोविडान सांपडलो ताजो इस्ताद कितें आसतलें काय हॉस्पिटलांत आनी जेन्ना आमची आख्खी फिरगोज मागणें करतालें तेच करतालें हांव येवन ह्या जेजू मुखार त्या ब्लेसेड सॅक्रमेंटा मुखार दिमी घालून एकूच सांगतालो जिजस म्हज्यान सगळ्यान पेकोवंक जायना आनी म्हजें मागणें बाबी जेजू तूं जाणा तूं जरो जिवो देव आनी जरी तूं खऱ्यांनीच आसा जाल्यार आमची सगळ्यांची सोडवून आनी राखून दवरकर इफ यू रियल गॉड जीसस शो मी and save my people. आयज बाबू हांव जेजू खारगां दिवंक सोदता हो जिवो देव हो उंड्याच्या रुपान बाबीनो तुज्या रोगतान आमकां सगल्यांक ताणें आमकां निवाला अजून पर्यंत बाबूनीनो आमची फिरगोजकारां जायतीं जाणां जे मरणाचे तोडीर पावलोले जेजून तांकां परतून आपल्या घरा हाडला व्हडल्यान ताळयो मारून देवाक आर्गां दिवया ओ देव बाबूयनो तो केन्नाच ओगो ना तो लिपलोलो ना तो आसा म्हज्या आनी तुज्या रोगतान आनी म्हजें आनी तुजें रोगत नितळ तोच कोत्ता म्हजें आनी तुज्या रोगतान जरी जेजू भाशेन जावंक जाय जाल्यार आमचें काळजान जेजू भाशेन आमची मोना आनी आमची चिंतनां जेजू भाशेन जावंक जाय तेन्ना तो आमचे मागणी आयकतलो आनी आयज हांव म्हजे टेस्टिमनी एक पाद्री कसो दिता की हो देव आमच्या जिवितांत आसा आमचे जिवितांत ताचें बरेंपण हांवें पळयलां आनी म्हजो बाबाट ओदीक वाडला हे जेजू पासत बिकॉज हीज ब्लड इज ऑन अस आनी ताचें रगत आमकां सगल्यांक ओदीक करून वाडयता आनी आमचें जिवीत फुडें वता हेंच आमचें जिवितान करून लेट अस मेक आर मेमरी द मेमरी ऑफ जीजस कित्याक जेन्ना आमी जेजूक खाताव आनी ताचें आमी पियेताव रगत हांव जेजू भाशेन जावंक पावता आयज ह्या पयतोरान आमची जिविताची आमची फॅमिलीची सगळीं जेजू मुखार घालुया ऑल आर नेगेटीव वायब्स जे कितें वायट आसा जे आमची कामां जायना जे आमची कितें बरें ना भलायकीन सगळीं जेजू मुखार घालुया बिकॉज ही इज द गॉड ह्या उंड्याच्या रुपांत हो लिपलोलो देव म्हजी आनी तुजें मागणी आयकतलें कित्याक ताचें रगत म्हजें आनी तुज्या कुडीन ह्या वेळार त्या जेजूक आमचो तारोक आमचो तारुण तो जावन पावलो ह्या जेजू भाशेन आनी दुसरो कोणूच देव ना कित्याक ह्या जेजून आमचें पसत आपलें रगत वारयलां तर ह्या जेजूक म्हजो कम्फर्ट म्हजो सेवियर म्हजो रेफ्यूज म्हूण तो आमचे सांगाता आसा हे इंग्लीश भाशेन ह्या वेळार हें गीत आमी खेरीत भाशेन आमी गायतले Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love.
tower of refuge and strength. Let every breath, all that I have, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. Nothing compares to the promise I have in you. Nothing compares to the promise I have in you. घालपा भयणीनो, आतां आमी तिसऱ्या भागान भितर सरुया आनी हो तिसरो भाग जावन आसा बोगसण्याचो. आयज आमी सगळीं खेरीत भाशेन आमकां बोगसण्याची गरज. देव आमचे पसत खेरीत भाशेन आपल्या पुताक धाडलो आमची सोडवण करूंक. आनी आयज खेरीत भाशेन हेंच बोगसण्याचें मन घेवन आमची थोडी खेरीत भाशेन कालसांतल्यान केले सगळें खेरीत भाशेन आमची जिवितांत आसा तें पाडी मेमोरीज आमचे, जावं आमचे राग, जावं आमचे कुडींत आमचें मेळेपण, आमचे आपस्वार्थी क्रोध, जें कितें सगळें आसा त्याच जेसू मुखार घालून ताचें बोगसणें आमी मागुया. ए बो अमोलेक रोगता आमची काकलूत कोर, सोडून दिवूंक आमची पातकी सोयबा वरवीं हांवें तुज्या बो अमोलेक रोगताक ओकमान केला. तर ह्या वेळार तुजें अमोलेक रोगोत आमचेर वारूय आनी दोळेक आमचो कुडीचो सांदो नितोळ कोर आनी तूं आमकां तुज्या अमोलेक रोगतान बदलूंक आमकां आदार आनी आमचें तारण फावो कोर. जेजू आमकां जण एकल्याक नांवान वळखता. वाट चुकून जेन्ना वायट मार्गार पावता आमकां बरो रस्तो दाखोवंक जायत्या मनशाच्या रुपान तूं धाडीत आसताय. तुजो ताळो आमी आयकूंक चुकल्या. बोगोस आमकां शेळ्यांक तुज्या. दोनयां जेजू प्राचीत संस्कारा वरवीं काळोखांतल्यान उजवाड येवंक तूं आमकां सोयक दिताय. तुज्या रोगता तूं आमकां धुवून काडून नवें जिवीत दिता. जायती पावटी हें कुरपेचें जिवीत जियेवंक आमी चुकल्या. जेजू गायाल जाल्ल्या शेळयांक, पिडेंत आसलोल्या शेळयांक तूं गोठाय बोळ दिताय. तुज्या रोगतान आमकां पिडेंत आसलोल्यांक नवी भलायकी फावो कोत्ताय. तुज्या रोगताची पदवी आमी वळखूंक चुकल्या. सोम्या जेजू तूं आमकां तुज्या बापाच्या भुरग्यांचो सांबाळ करूंक आपयताय. पूण आमी फावो ते भाशेन
तुज्या बापाची कोशी पोरमोणे आमच्या भुरग्यांक राखूंक नात. गोरपाट करून जल्मोचे आदींच आमी तांकां मारल्यात. आमकां चुकीचें बोगसणें मागता. सोम्या जेजू, तूं आमकां आमच्या गोराब्यांत एकठांय जिवूंक आपयता, पूण आमी आपलेपणान आनी वेगवेगळ्या मोनाचीं जावन एकठांय जिवूंक चुकल्यांत. सासणाच्या बापा, बो ओमोलीक रोगता वरवीं वायट करतल्यांक आनी गोरचे भायर दुसऱ्यांक दुखयतल्यांक आमी तुज्या हातान घालता. आपल्या वायट करतल्यांची तांकां ओळख ना, तांकां आमी वायटोवें जिवीत जियेवंक आमी तुका दुखयलां आमकां बोगोस. जेजू, ह्या वेळार बोगसणेचें मोन आमी घेवन आमचे पातकाचें बोगसणें मागता. खुर्सांतल्यान तुवें आमची सगळीं पातकां बक्षिलाय. ह्या वेळार तुज्याच रोगतान तुवें आमकां नितळ केलां देखून आमकां खेरीत भाशेन सगल्यांक ह्या वेळार तुजी सुटका आमकां दी. आमच्या काळजांतल्यान जेजू ह्या वेळार आमी बोगसणें मागता. जी पातकां आमी केल्यांत, जी पातकां खेरीत भाशेन आमी विसरल्यांत, लॉर्ड जीजस, क्लेन्स अस एंड ट्रान्सफॉर्म आवर लायव्स. आमचें जिवीत बदल जेजू, आनी आमच्या मनान आमी केली ती सगळीं उरी करून वांकडें जिवीत हें कुडींत आमी केलां तें पातक जेजू आमी पयस करूंक सोदता. आमकां नाका ती खेरीत भाशेन तीच परत पातक आमी केलोलें. तुजें मन आमकां दी जेजू, आनी तुज्या रोगतान तें सगळें पुसून काड. ओमोलीक रोगत जेजूचें म्हाका नितळ कर. Omolik rogotucie, Waruj Jezu moci, Wawoni rogotucie, Mocia dzivitacie, Makanit molko Dobon karmaka Roktan toja Jezu Makapupit ko Makanit molko Dobon karmaka Roktan toja Jesu Omolik rogotucie Waruj Jezu moci, Wawoni rogotucie, Mocia korabiacie, Makapupit ko,
Makanit mo ko Dobon ka Rokta Tocha Jesus Kapuit ko Makanit mo ko Dobon ka Maka Rokta Tocha Jesus Makasubuti Mekloko Maka Rokta Tocha Jesus सगळी दिपी घालूया जेजू तुझ्या सांगात हो वेळ आम्ही सारल्या आमचे जिविताचे जे भाशेन तुका अपमान केला देखून ह्या वेळार आमी तुझे बोगसणे मागल्या तुझे मेजून जायना तितले उपकार पासत जेजू तुजो उपकार आमी आठवयला तुका दिन बसला शेकी तुजेंच मोगान आमकां सगल्यांक सांबाळ आनी ह्या वेळार जेजू सगळें तुका समर्पण करता आतां तुजो आशिर्वाद आमकां दी ह्या तुज्या खुर्साची बलिदान उदेशी आमकां सगल्यांक बापा लागीं आमकां एकठांय आनी तुज्या एकवटान आमकां दवर
मुखाल भावा भयणीनो दिनवासूंक सोदता तुमकां सगल्यांक हो मागण्याचो वेळ तुमी सांगाता खेरीत भाशेन सारलात देखून पूण दुबावेरीत जे कोण तुमी आयलात आयज देव तुमकां बेसांव दितलो कित्याक मनशाच्या जिवितांत जो देव कोत्ता फकत जो भावाट्टी मनीस आसा फकत ताकाच कळोन येतलें आनी तुमी थोडी भावाट्टी मनशां देखून आमची फिरगोज सदांच अशें भावाट्टान वाडटलें अशेंच भावाट्टांत आमी वाडची कित्याक जितलो देव तुज्या रोगतांत आसा तुजो दुस्मान तुका कांयच करूंक जावचें ना बिकॉज यू आर अ मॅन ऑफ गॉड एंड फेथ तुमचे पासत मागला आयज आनी एकामेका सांगात सदांच दिवन एकामेकाचें बरी करून जिवितांत बरें जेजूचें कृपा एकामेकाक दिवया गॉड ब्लेस यू ऑल सगळीं बी रावया आमचे सायबीन मायक एक आमच्या बापान एक नमान बरें आमचे सगल्यांचे खेरीत भाशेन आमची फामिलीची तारण करूंक म्हण मागुया आमच्या बापा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मागोस आनी आमकां तालेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान बरें कृपेन ब्लेस सर्वेस पळय तुजें त्या आसा उसच्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत येसू मागीर ती मेरे देवाची माई हांव आपल्या हांगा ती विनंती कोर आतां आमच्या मनाच्या वेळार मेन मोहिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां सदां सदां काल आमेन हांव दिनवासूंक सोदता आंबिया मोलचे भाव भयणी खेरीत भाशेन हो आयचो एडोरेशन तांच्यांनी घडोवन हाडला खेरीत भाशेन तांकां सगल्यांक देवाचें बेसांव आनी आशिर्वाद मागता थँक्यू एवरीबडी एंड गुड नायट